जे सार्वजनिक गणपती आनी आमचे सगळे लोक जे आमचे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आख्खे मुरमुगांव तालुक्यान म्हणजे वास्कोचे जावं मुरगांवचे जावं सगळे जाण जे गणपती विसर्जन करपाक मॅक्सिमम लोक हांगा आमच्या बायणा बिचार येतात आनी आमी एवरी इयर आमी ट्राय करता कितें बऱ्या भशेन जावचें, लोकांक त्रास जायनासतना. आनी ते प्रमाणे हे फावटी सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन घेतलेलें आसा. तेज्या लागून आमच्या वांगडा मुद्दम आमचो मुरमुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर आसा, आमचो एसडीएम आमच्या बरोबर आसा, तशेंच आमचो मामलेदार आमच्या बरोबर आसा, हांगा येयलेलो आसा, आमचो पीआय पी आमच्या बरोबर आसा, पी ट्राफिकाचे लोक आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे जेई एई हे बरोबर आसा, गॅमल इंडियाचे आसा, म्हणजे डिस्ट्रिक्टचे लायफ गार्ड तांकां आमी आपयलेले आसा. आनी आमची हांगेली युथाची टीम जे वार्षिक हांगा बऱ्या पद्दतीन काम करता, जे सगळे आमचे निर्मलय आसता, बाकीचे जे अनवॉन्टेड जे सामान हांगा पडलेले आसता ते सगळे क्लीन करपाची जबाबदारी घेतली आसा. तेजे बरोबर म्युनिसिपालिटीचो आमकां सपोर्ट मेळटा तेजे भितर फूल क्लिनींग करपाक लागून. आनी मेन म्हणटा ते लॉ एंड ऑर्डर मेनटेन करपाक लागून आमच्या बरोबर आमचो एसडीएम मामलेदार तसोच डीवायएसपी पीआय हे हांगा येयलेले आसा. कित्याक हांगा बऱ्या भशेन विसर्जन जावचें म्हणून, कित्याक आमचे इंडिविज्युअल गणपती आसतात बट सार्वजनीक गणपती सुद्दां खूब वाडलेले आसा आमचे. सो तेका लागून 7 दिसाचे आसा, 9 दिसाचे, 11 दिसाचे, ते प्रमाणे हे सगळे काळजी घेवपाक लागून आपयला. मेन लोकांक लायटींगेचो इशू जावचो न्हय म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां आपयला. रोड्स जे हांगा न्यू जावपाचो आसा तेजे पयलीं मातशें लेबलींग करपाक लागून तेजे लागून तांकां आपयलेलो आसा. आनी हो गणपती विसर्जन म्हटल्यार तुमी जाणा हो आमचो सगळे आख्ख्या गोंयकारांचो आख्ख्या देशा भितर हो एक धार्मीक प्रोग्राम जो आसा तो एक सगळ्यात म्हत्वाचो आसा आनी हो बऱ्या भशेन लोकांक सगळी फेसिलिटी मेळची तेज्या लागून हे आयज मुद्दाम हांवें इन्स्पेक्शनाक लागून सगळ्यांक आपयलेलें आसा. आनी एक म्हाज्या तर्फे जे सजेशन आसा ते तांकां हांवें दिल्लेलें आसा, कशें आमी लॉ एंड ऑर्डर मेनटेन करतले, बाकीचे आमचे कलेक्शन करपाचे जे वेस्ट कलेक्शन आसा ते कशें मेनटेन करतले. सो हेज्या लागून आमी ही आयज इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा आनी तेज्या लागून आयज सगळे डिपार्टमेंटाचे सगळे लोक हांगा येयलेले आसा. हांव ताका खरेंच धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ते सगळे जाण हांगा इनवॉल्व जाले. कित्याक एक मेजर कित्याक बायणा बीच म्हटल्यार कित्याक आयज आमचो एक टुरिजम सायडीकसूनय जावं बाकीच्या सायडीकसून हो आयज वाडत आसा. आनी आयज त्याच प्रमाणे जे विसर्जनाक मॅक्सिमम लोक आयज आख्खे मुरगांव तालुक्याचे लोक हांव पळयता, स्पेशली आमचे सार्वजनीक गणपती सगळे जाण आमचे हांगा बायणा बिचाचेर येवपाक लागलेले आसा. आनी तेजे लागून जे लायफ गार्ड आसा डिस्ट्रिक्टचे तांकां एक फ्लोटींग डेस्क करपाक लायला, जे व्हडले गणपती आसा तांकां भायर व्हरोन विसर्जन करपाक लागून. सो एक आमची फ्लोटींग जेटी टायप केलेली आसा जिचेर गणपती दवरून ते आमी भायर व्हरोन व्हरतले. एवरी टायम ते बरें काम करता, सगळे लायफ गार्ड बरें सपोर्ट करता आनी ते आपली कसलीच इन्सिडंट ना जाता ते सगळी जबाबदारी घेवन बरे भशेन हो विसर्जन जावपाक लागलेलो आसा. हांव मागता सगळ्या मुरगांवच्या तालुक्याच्या लोकां कडेन, सगळ्यांनी पुलिसां कडेन, आमचे एसडीएमा कडेन, मामलेदारा कडेन, बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन जे हिसपान तेंचे इन्स्ट्रक्शन आसा ते प्रमाणे